आमच्या कलिगन हांगा उलयलो आसा तो टॅक्सी भावांचो. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत जो मेन बिझनस आमचो गोंयकारांचो बिझनस उरला म्हणटा तो टॅक्सीचो बिझनस उरलेलो आसा. आयज चडांत चड आमचे गोंयकार सगळे कोस्टल बेल्टाक जावं आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मागोवा जावं वास्को जावं दाबोली जावं या कुठ्ठाळे जावं ह्या सगळ्या भागांत आमचे मॅक्सिमम लोक आसा जे टॅक्सीकार भाव आसा. आनी आयज जेन्ना ते आमचे गोंयचे आमी भुमिपुत्र म्हणटा सन ऑफ सॉयल, आयज तेंचेर गव्हर्मेंट कसलो इनजस्टीस करपाक सोदता म्हाका खबर ना. आयज चडांत चड लोक जे टॅक्सीचेर आपले पोट भरता म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खूब जाण आसा, स्पेशली आमच्या सड्या भागात बोगद्यार जेटीर देस्तेरो आनी बायणा एरियान हे खूब जाण लोक टॅक्सीचो बिझनसाचेर डिपेंड आसा. हांव मुद्दम उगडास करून दिवपाक सोदता ह्या हावजान जेन्ना गोवा मायल्स हाडली गव्हर्मेंटान तेन्ना बाबा ती गोवा मायल्स येयली. गोवा मायल्साचेर कितें जालें आनी कित्याक लागून खंय पर्यंत ते पावलेले आसा ते कित्याक इम्प्लिमेंट बरोबर जावना आनी कशें जालें तें गव्हर्मेंटाक खबर आसतलें. तेज्या भितर गव्हर्मेंटाक कितलो लॉस जालो हेवूय गव्हर्मेंटाक खबर आसतलें. तेज्या उपरांत गव्हर्मेंटान इंट्रोड्यूस केलें मिटर बसोवपाचें म्हणून टॅक्सीक. आनी हे मिटर खंयच्या तरी एक कंपनी कडसून घेतले अरावंड 12,000 पर मिटराक आनी तेजेर सबसिडी दिवपाक लागून टॅक्सी भावांक सांगलें कितें मिटर फिक्स करचें म्हणून. तेन्ना व्हडलो बोवाळ जालो कितें हे सगळे मिटर घेतला मिशन 30% कमिशन म्हणून. आमी तेन्ना आमची एसेंब्लीन पावून नासले बट तेन्ना आमी आयकताले कितें 30% कमिशन म्हणून मिशन हो. आनी आयज ते खंय तरी मिटर इंट्रोड्यूस करून टॅक्सीवाल्यांक बसोवपाक लायले. कितलेशे टॅक्सी भावांनी बसयले. आतां परत गव्हर्मेंट परत एक स्टेप फुडें वयता आनी म्हणटा आतां आमी न्यू ओला नाजाल्यार उबर हाडपाक सोदता म्हणून. म्हाका हे कळना लोकांक कित्याक कन्फ्यूज करता. एक जाल्यार एक कितें तरी स्टीक करून रावपाचें. हेच्या भितर लॉस कोणाक जाता? गव्हर्मेंट. पब्लीक मनी हे वेस्ट जाता. तुमी पयलीं हाडली गोवा मायल्स मागीर तुमी मिटर फिक्स करपाक लायले आतां हे ओला आनी उबराचे. सो हे परत न्यू मिशन जाल्लेलें आसा गव्हर्मेंटाचें. आतां हेज्या लागून पयलीं 30% कमिशन म्हटलें आतां कितलें म्हणटाले लोक खबर ना. 40 म्हणटाले काय आनी कितलें म्हणटाले ते. सो हेज्या लागून हांव सांगपाक सोदता लोकांक आयच्या आमच्या गोंयच्या लोकांक कन्फ्यूज करपाची गरज ना. कितें आसा ते आमचे एक गोंयकार भाव हे टॅक्सीकार आमचे गोंयकार भाव स्पिकर सर. आयज हे स्टेक होल्डर जितले हे स्टेक होल्डर आसा टॅक्सीवाले तांकां म्हाका दिसता खंय तरी हे गव्हर्मेंटान तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसा आनी तांकां सगळ्यां कडेन बसोन तेंचे कडेन भासाभास करून तेंचे कडेन उलोवप करून म्हाका दिसता एक खंयच्या तरी कन्क्लुजनाचेर येवपाची गरज आसा. कित्याक आयज टॅक्सीकाराचे जे फुडार आसा फ्युचर आसा टॅक्सीकारांचो हो गव्हर्मेंटाच्या डिसिजनाचेर डिपेंड आसा. आयज गव्हर्मेंटान जर कितें डिसिजन घेतले जे तेंच्या विरोधाक वचोंक शकता जाल्यार म्हाका दिसता हे आमच्या गोंयच्या भावांचेर अन्याय जातलो. एक टॅक्सीकारांचेर अन्याय जातलो. सो मागता कसलेय डिसिजन घेवच्या पयलीं हे स्टेक होल्डरांक सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेतल्या उपरांतूच हे डिसिजन जावचें म्हणून.